लोक कोंतीच्या पुस्तकावेले वाचप. मोइसेसान खुशीत लोकांतले एके बायलेक घेतिल्ले विशीं कित्याक एके खुशीत बायले कडेन तो लग्न जाल्लो. मिरियाम आनी आरोन ताचेर आड उलोवंक लागली. ताणें म्हणलें, मोइसेसा भायर सर्वेस्परान आनी कोणाच कडेन उलोवंक ना गाय? आमचे कडेन तो उलोवंक ना? सर्वेस्परान हें आयकलें. मोइसेस एकदम खालतो विनम्र आसलो. पृथ्वीच्यान सर्व मनशां परस अदीक विनम्र काळजाचो. ओचितूच सर्वेस्परान मोइसेसाक, आरोनाक आनी मिरियामाक म्हणलें, तुमी तेगाय जमातीच्या तोंबूंत येयात. ती तेगाय गेली आनी सर्वेस्पर एका कुपाच्या खांब्या रुपान देंवलो आनी तोंबूच्या दारार उबो रावलो. आरोनाक आनी मिरियामाक ताणें आपयलें आनी ती दोगांय फुडें सरलीं. सर्वेस्परान म्हणलें, आतां म्हजी उतरां कान दिवन आयकात. तुमचे मदें कोणूय प्रवादी आसा जाल्यार हांव ताका एका दर्शनांत म्हजी ओळख दितां आनी सपनांत ताचे लागीं उलयतां. पूण म्हजे सेवका मोइसेसाचे बाबतींत अशें न्हय. तो सदांच आसा म्हज्या घरांत. हांव ताचे लागीं उमेळ्यांनी न्हय पूण उक्तेपणीन तोंडा तोंडी उलयतां आनी तो सर्वेस्पराक रूप रूप पळयता. म्हज्या सेवका मोइसेसाचेर आड उलोवंक तुमकां कशें पुटवलें? सर्वेस्पराचो राग तांचेर पेटलो. तो तांचेर सरशिल्लो कोडसरलो आनी तोंबू वेलें खूब चोडून वेतोच मिरियामाक कोड फुटलें आनी ती बर्फा भाशेन सारकी दोवी फूल जाली. आरोनान मिरियामाचेर नदर मारली आनी तिका कोड फुटलें तें ताका दिश्टी पडलें. आरोनान मोइसेसाक म्हणलें, म्हजे दुनिया म्हाका पाव. नेनारपणान आमी पातक केलां. ताची खास्त आमकां लावू नाका. त्या पातकांचो गुन्यांव आमी ओळखून घेतां. अर्दी कूड कुसलोली कशी आसून आपल्या आवयच्या कुसव्यांतलो भायर सरतल्या मेळ्या मनशा कुडी भाशेन मिरियामाची कूड करूं नाका. मोइसेसान सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी म्हणलें, देवा, हांव तुजे लागीं मागतां, तिका बरी कर. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो. आमी पातकी सायबा, आमची काकलूत कर. म्हणुया, आमी पातकी सायबा, आमची काकलूत कर. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय. बो कोनवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचे खोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. सबाब, आमी पातकी सायबा, आमची काकलूत कर. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव ओळखून घेतां. सदांच म्हजें पातक म्हज्या दोळ्या मुखार ठेवतां. तुजें चुकलां सायबा, तुकाच अपमान केला. तुजे नदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. सबाब, आमी पातकी सायबा, आमची काकलूत कर. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं अड्ड्यांत म्हज्या. थीर मन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजो कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. सबाब, आमी पातकी सायबा, आमची काकलूत कर. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. गुरुजी, तूं देवाचो पूत. तूं इस्रायलाचो राजा.
सर्वेस्पराक सोय. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. लोक जेवून दादोशी जाले उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजू सिसांक होड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायलें. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 जातोच पर्यंत आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण होडें भायर दर्यांत पावन लारांनी बोडवतालें कित्याक परतें वारें मारतालें. रातीचे 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून ताचीशी सुरशी आयलो आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिवन ताणें बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून ताचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. पेद्रून पोर्तिपाल करून म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सुरशी येवसो कर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रून होड्यावेलो देंवून जेजू सुरशी येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका घट धरलो आनी म्हणलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय? आनी त्या होड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सुरपटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. आनी पेले तोडी पावतोच ते जेनेजारेत मुल्कांत गेले. त्या गांवाच्या मनशांनी ताका वळखतोच चारूय कडे सांगून धाडलें आनी सोमेस्त वायटकारांक ताचे सुरशी हाडून ताचे आंगोस्तराचे देगेक तरी हात लावंक दी म्हूण ती ताचे लागीं मागतालीं. आनी हात लायलोलो तितल्योय सारकी बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ मुखेल बोल. सायबा, म्हाका वाटाय. नियाळाक आदार. बापूय आपल्या पुताक मोटरसायकल शिकयता आनी लायसन्स मेळच्या आदीं एकलो चलय नाका म्हूण शिटकायता. एक दीस घरांत कोण नासतना तरणाटो मोटरसायकल घेवन भायर सरता. मातसो फुडें पावतोच पयस आसलोल्या सुण्यांक पळोवन ब्रेक मारता आनी जमनीर आपटता. कितें जालें? कितें करचें तें सांगूंक आतां फाटल्यान बसून बापूय नासलो. ह्या भिरांतीन तो घुस्पता आनी नेटान ब्रेक मारता. जेजू उदकाचेर चलता तें पळोवन पेद्रू आपुणूय येता म्हूण जेजूक उलो मारता. जेजूच्या जबाबाक पेद्रू होड्या भायर पावल मारता, पूण थोड्याच वेळान आपूण बुडटा म्हूण बोवाळ घालता. पेद्रूची नदर जेजू वेली कुशीन सरता आनी उचांबूळ उदकाक पळेवून भियेता आनी बुडूंक लागता. अरण्यांत इस्रायल परजा जितलेय पावट आपले नदर संवसाराचे मोजेचेर घालतात तितले पावट कोश्ट पिडा सोंसता आनी उपरांत मोइजेसाचेर आनी देवाचेर गुणगुणटात. जायते पावटी आमचे सवें बरें जाता तें पळोवंक आमी विसरता आनी वायट येता ताचेर चड लक्ष घालता. देव एकलोच आमच्या जिविताचो धोनी म्हूण विसरचे न्हय. देवा विरेत वो संवसाराचेर लक्ष घालून आमचे जिवीत तांदूंक वो जिविताची गाडी चलोवंक सोडची न्हय. आमच्या एक भावार्थाच्या उल्याक देव आमकां वाटावंक येतलो म्हूण विश्वास दवरुया. मागणें. सायबा, उत्सुकतायेक लागून संवसाराच्या प्रश्नांनी बुडटा तेन्ना तुजो हात दिवंक आमचेशी तूं राव जेजू.